नमस्कार येवकार दनपारच्या खबरांत साहिल नारुलकराचो येवकार खबरो विस्तारान। लोकसभा वेंचणुके पयलीं नागरिकत्व कायदो लागू करपाक केंद्राच्यो हालचाली नोंदणी खंय ऑनलायन पद्दतीन मोबायलारूय करपाक मेळटली। डिसेंबर 2021 CSS बिल संसदेत पास जातलें। 31 डिसेंबर 2014 पयलीं बांगलादेश, पाकिस्तान आनी अफगाणिस्तानांतल्या आयिल्ल्या हिंदू, शीख, जैन, बुद्ध, पारसी आनी क्रिस्तांवांक भारतीय नागरिकत्व दिवपाची तरतूद। निलेश काब्रालान रडपाची गरज ना। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान कुडचडें अपग्रेड केल्ल्या कम्युनिटी आरोग्य केंद्राच्या उक्तावण्या वेळार काब्रालाचे त्या त्यागाचेर उलयलो। पक्षा खातीर केल्लो त्याग पक्ष सदांच याद दवरता। विनय तेंडुलकराची देख दिवन मुख्यमंत्र्यांनी स्पश्ट केलें। 3 वर्सांत कुडचडेंचे सगळे प्रकल्प पुराय करता म्हणून मुख्यमंत्र्याचें उतर। निलेशाक रडपाची गरज ना। हांव खरेंच सांगता, निलेश म्हजो क्लोज मित्र। हांव आनी निलेश आमदार जावच्या पयलीं पासून मित्र। तेंय सांगता, बऱ्याच जाणांक कदाचित खबर आसची ना, म्हणजे तो आनी हांव आमदार मागीर जाले, पयलीं दोगूय मित्र। ताज्या उपरांत आमदार जाले। 3 फावटी आमी दोगूय जाण वांगडाच, म्हणजे तो मदीं मंत्री जालो, हांव सभापती जालो, हांव मुख्यमंत्री जालो, तो मंत्री जालो। पण घडये कदाचित पार्टी ताजे सॅक्रिफायस, पार्टी खातीर जेणी सॅक्रिफायस दिला ते पार्टी केन्नाच विसरना, हे कुडचडकारांनी लक्षात दवरचें। हांवें कित्याक सांगता, कारण पार्टीक जेन्ना गरज लागली तेन्ना ताका रिक्वेस्ट केलो आनी त्या रिक्वेस्टाक आदार करून ताणें आपलें रेजिग्नेशन स्वताहून दिलां, पार्टीच्या इंट्रस्टान दिलां, सरकाराच्या इंट्रस्टान दिलां, घडये केंद्राच्या, राज्याच्या, बट निश्चित रित्या निलेशाचो सॅक्रिफायस हो पार्टीक सदोदीत याद उरतलो। गोंय आनी उत्तराखंड मैसूरींतले खाजगी दाट रानांतल्या घरांच्या मालकांक निवासी बिल्डींग बांदपाक केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालयाचो बावटो। मंत्रालयान राज्याच्या रानां खात्याक ते विशीं लेटर केल्यात। रानांतले जमनीर शैक्षणीक, संस्थात्मक तशेंच वेवसायीक बिल्डिंगेचे उबारपाक आशिल्ली बंद आसा तशीच आसा, तशेंच लेटरान स्पश्ट केलां। IIT खातीर रिवोणा सांगेची जमीन पास। IIT खातीर ही जमीन बेस्ट म्हूण सिलेक्शन कमिटीन सांगला। लेखी अप्रुवल येवपाचें आसा। सांगेचो आमदार मंत्री सुभाष फळदेसाय उलयलो। IIT गोवा कॅम्पा खातीरचें अप्रुवल घेवन कमिटी खंय बेगीनूच येतली। IITच्या रिवणा कितें तरी फायनल जाला आमी कळोन। हय, IIT जागा ही आमचे IITचे जे एक्सपर्ट कमिटी आशिल्ली, सिलेक्शन कमिटी आशिल्ली, दे हॅव विजिटेड, दे हॅव इन्स्पेक्टेड एंड दे हॅव reviewed the progress of IIT, what is happening, and they found the land that we have shown is very much feasible for this project, and they will come out with the approval. So written approval is expected within, but when we discussed and communicated, they said this is the best place for IIT. आज सेंद्रिय उत्पादनाक खूब म्हत्व आसा। सेंद्रिय पद्दतीन केल्ली शेतकी वस्तू घेवपाक शहरांतल्यान लोक गांवांत येतात। लोकांनी सेंद्रिय उत्पादनाक म्हत्व जाणून घेवचें म्हणून सभापती रमेश तवडकराचो जोयडा जाल्ल्या कंदमूळ महोत्सवाक उलो। गांवांतले प्रॉडक्ट शहरांनी व्हरूंक तांचें मार्केट करप अत्यंत गरजेचें म्हूण ताचें उलोवप। गांवगिऱ्या वाठारांत पिकपी शेतकी वस्तूंक प्रसिद्धी मेळोवंक जाय म्हणून कर्नाटकाच्या जोयडा तालुक्यांत कंदमूळ महोत्सव। गोंयचो सभापती तवडकरान महोत्सवाचें उक्तावण केलें। आयज सेंद्रिय उत्पादनाक खूब म्हत्व आसा। सेंद्रिय पद्दतीन केल्ले शेतकी वस्तू विकत घेवपाक शहरांतल्यान लोक गांवगिऱ्या वाठारांत येता म्हणून ताचें उलोवप। प्रोडक्ट खंय मेळटा जाल्यार ते जोडा मेळटा हें सांगपाक जाय आनी ते लोकांनी व्हरपाक येवपाक ती अशे तरेचे, म्हणजे कोणाक कळपाक जाय, पयशेकाराक कळपाक जाय। आमी गांवां करून ते जावचें ना, आमचें गांवांक आयोजन करून जावचें ना आमचें, आमी शहरांनी व्हरपाक जाय न्ही। म्हाका दिसता फुडल्या वर्साक आमी प्लॅन करुया। काम करपाची, कश्ट करपाची परंपरा आसा, संस्कृती आसा, तुमी कायम दवरात। आज ना फाल्यां एक दीस आसा न्ही, जग सगळें परत आमचे कडेन येतलें। आमी ज्या दिसाक कश्ट करपाक सोडटले आनी आमचें हें जर ना जालें जायत न्ही, ना जालें जाल्यार तें सगळें सोंपतलें। आनी त्यामुळे हांव तुप्याक म्हणून आसा, कश्ट पडूं दी, त्रास आसा आमकां, पण ह्या सगळ्या गोष्टींचेर तुम्ही मातशें रावात।
भरपूर कष्ट अजूनही कष्ट करतात. या सगळ्या फुडले दीस आसा न्ही आमचे पूर्ण संस्कृती बाकी हे सगळे ऑर्गॅनिक आसा न्ही ऑर्गॅनिका कडेनच जग धांवत आसा. प्रुडंटा खातीर प्रमोद फोंडे. महाराष्ट्र सरकारान तिराळी कालव्याचे मेजर काम फुडल्या वर्सा घेवचें म्हूण WRD मंत्री सुभाष शिरोडकार उलयलो. हे वर्स सोंपता म्हणसर शापोरा न्हंयतल्यान उदक लिफ्ट करपाचो प्रकल्प चालीक लायतले. हो प्रकल्प सुरू जाल्या उपरांत तिराळीचे कालव्याची दुरुस्ती घेतल्यार गोंयांत तितलोसो परिणाम जावचो ना म्हूण सुभाष सांगता. महाराष्ट्रात तियारी कॅनलांचे मेजर काम करपाचो आसा. खर्च 400 कोटींचेर वचपाक शकता. गोंयचो WRD मंत्री म्हणटा हे काम फुडल्या वर्सा करचें. तो मेरेन शापोरा प्रकल्प चालीक. महाराष्ट्रात आशिल्लें पोर्शन जें आसा पळय तें चड वीक आसा आनी त्यामुळे ताजी रिपेर वर्क हें करूंकच जाय. सादारणशें मेजर्सपान 200-300 कोटी खर्च येतलो मिनिमम. एका तो 400 सुद्दां जावंक शकता. आतां त्या संबंधीचो सगळो इस्टिमेट्स जे आसा पळय न्ही ते तांणी करपाक जाय. कोणी महाराष्ट्र सरकारान करपाक जाय आनी आमकां तें कळोवपाक जाय. म्हजी अपेक्षा अशी आसा की सादारणशें तांणी तें काम जें आसा पळय न्ही म्हणजे पूर्ण कालवे दुरुस्त करपाचो 2024 आमी घेवचें अशें म्हणून. कारण ते कित्याक म्हणटा 2025 तर 2025 कित्याक म्हणटा हांव तो पर्यंत आमचे जी न्हंय आसा पळय न्ही त्या न्हंयचें उदक काडपाची आमची जी येवजण आसा पळय न्ही ती येवजण आमची चालीक लागतली आनी थंय साकून आमी सादारणशें 300 ते 350 MLD आमी उदक काडूंक शकतले रॉ वॉटर. आनी ते 300-350 उदक काडलें जर जायत ते आमकां नॉर्थ गोंयाक दिवपाक जितले म्हणून PWDचे प्लांट आसात ते जवळ जवळ सगळे प्लांटाक आमी हें उदक दिवंक शकतले. थंयच्या कॅनलांचें लायनींग 30 वर्सां जालीं करूंकच ना. एकदम मेजर वर्क मोठ्या प्रमाणात जे लायनींग बी करपाक जाय न्ही ते ताणें फाटले जवळ जवळ 30 वर्सां विशेश करूं ना. आमचे नजरेन आमी पळयला आतां हे 1 म्हयन्या भितर 1 म्हयनो आनी 5 दीस हातूंत भितर आमी जवळ जवळ 9 आनी 4 9 आनी 5 14 किलोमिटर लायनींग केलां आमच्या कॅनलाचें. गोंय हद्दी भितर जे कॅनल आसात त्या कॅनलाचें आमी 9 आनी 5 14 किलोमिटर लायनींग केलें आनी त्या शिवाय आमी पायपलायन घालपाचें काम सुरू केल्लें आसा. म्हणजे आमच्या गोंयचो भितर बरें आसा म्हणपाचें. गोंयच्या हातूंत भितर आमकां प्रॉब्लेम ना. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. दर्यादेगेवेल्या कोयराचो टुरिझमाचेर परिणाम जावं येता म्हूण मुख्यमंत्र्याक हुस्को. कोयरा खातीर दर्यांत एका तरेची वनस्पती तयार जावन तातूंतल्यान जीवजंतू तयार जातात. ते दर्याक जावपी दाट फेसा कारण ठरता म्हणून निरीक्षण. CSIR NIOचे 58वें स्थापना दिसाच्या कार्यावळीन मुख्यमंत्री उलयलो. The coastal pollution affects the water and the food chain, and so the NIO is doing the studies on different aspects of pollution. The one being on the microplastics, and which are dedicated not only along the Indian coastal but also in the central Indian Ocean, and also how it enters the food chain. Another pollution caused during the garbage dumping has led to the formation of the diatom blooms, and whose decay lead to the formation of the sea foams associated with the pathogens bacteria, which could be the detrimental to the tourism industry. कळसा बांडोरा नाल्याच्या वाठारांत जॉयंट इन्स्पेक्शन गोंय सरकार म्हादय प्रवाहाकडे केल्ले मागणी कर्नाटक तयार ना. कर्नाटकाची प्रवाह अथॉरिटी चीट रजांव कोर्टाच्या केशीचें. WRD मंत्री सुभाष म्हणटा कर्नाटक कितें तरी लिपोवंक सोदता म्हूण ना म्हणटा अशें. गोंयची सुप्रीम कोर्टांतली केस खंय फेब्रुवारी-मार्चांत सुनावणेक येवंक शकता. कळसा भांडोरा नाल्याच्या वाठारांत जॉयंट इन्स्पेक्शन जावचें म्हूण गोंय सरकारान प्रवाह ऑथॉरिटी कडेन मागिल्लें. कर्नाटक ना म्हणटा. कर्नाटकान 21 नोव्हेंबराक म्हादय ऑथॉरिटीक लेटर बरोवन गोंयान घाल्ली केस सुप्रीम कोर्टान आशिल्ल्यान कोणाक मेतेर जावंक मेळचें ना म्हूण सांगलां. WRD मंत्री सुभाष म्हणटा कर्नाटकाचें कितें तरी चुकलां आसतलें म्हूण भियेता. आमची जी मागणी आसा पळय न्ही जॉयंट इन्स्पेक्शन करचें अशें म्हणून. आमी जर कांय करूं ना आमकां जॉयंट इन्स्पेक्शनाक भंयत ना. तांणी जर कांय करूं ना जर जायत तर कित्याक भिवपाक जाय. तांणी करून घेवपाक जाय. ते विरोध करतात आनी कितें करतात म्हणजे ताजो तसो आसा. तांचे थंय कांय चूक जाल्ले आसात. ते चुको प्रवाह कमिटीच्या निदर्शनाक येतले कोर्टाच्या निदर्शन येतले म्हणून ते डिले करूंक पळयतात. गोंयान सुप्रीम कोर्टान घाल्ली केस फेब्रुवारी-मार्चांत खंय येवंक शकता. जेन्ना ते परत कोर्टांत येतले ते एखादी फेब्रुवारी येवंक शकता किंवा मार्चांत येवंक शकता. जेन्ना येतले पळय न्ही त्या वेळार आमकां कळटलें की आमची बाजू कितले पर्यंत थंय कायदेशीर बाजून हें आसा. आमकां विश्वास आसा की कायदेशीर दृश्ट्या आमची बाजू सामकी स्ट्रॉंग आसा. पण सध्या काम चालू आसा काय बंद आसा? ना काम करत चालू. प्रुडंटा खातीर ब्युरो वांगडा विवेक प्रभू. होणा एका सरकारी स्टाफाची घरकान्नीक घेवन लोकांक फ्लॅट दिता म्हूण 3.5 कोटीची टोपी. होणा साखळे आनी कुडणेच्या लोकांनी फिर्याद घेवन मुख्यमंत्र्या मेरेन पावले. सोमतीच एक्शन. पुलिशेन विजयनाथ आनी विदिशा गावडे ह्या जोडप्याक उखल्ले.
गोंयकारूच गोंयकारांक फटोवंक लागल्यात, पयशाचो वेव्हार करूंक लागल्यात, सादूर रावात म्हणून मुख्यमंत्र्याचो अलर्ट. फोंडा आरोग्य खात्यातल्या एका एमटीएस स्टाफान आनी ताचे घरकान्नीन लोकांक फ्लॅट दिता म्हणून 3.5 कोटींची तोपी घाल्या. सीएमा कडेन आशिल्लो ते कित्याक कारण की आयज आमकां एके मनशान फसयले की फ्लॅट दिता म्हणून आनी आमची भाभी ताका फटयले की फ्लॅट दिता आनी तेजे पसून आमचे कडल्यान पयशे घेतले. फ्लॅट खंय दिता म्हटला? फ्लॅट आमकां दोड्या मार्गार दोडा मागे वजरे फ्लॅट दिता. खंयसर ते एक्झॅक्टली मनशाच एक्झॅक्टली वजरे. आनी मनीस कोण तर खबर मनीस विजय गावडे. विजयनाथ गावडे. फोंडा रावता हांव. ते विदेशान म्हाज्या कडल्यान पयशे घेतले, फ्लॅट दिता म्हाजे 10 लाख रुपया आहा तितून दिता सांगले, पण अजून कांय ना. फ्लॅट वजरे फ्लॅट दिता म्हणून आमकां बिल्डींग दाखयली व्हरोन, हे आपली बिल्डींग चलत्याची आनी हेतून तुमकां आपूण फ्लॅट दिता, आपणाक पयशे इन्वेस्ट करा म्हणून सांगले. तर आमी इन्वेस्ट केले ताका आनी आतां पयलें आमकां तें दारारूच घेयना. आमी वयता म्हणून आमचे वयल्यान हितून कंप्लेंट दिल्या पुलीस स्टेशनाक. तुमचे पयशे ताका अरेस्ट करता म्हणून. पयशे कितले? म्हाजे 10 लाख. माझ्या कडसून 25 लाख घेतले आणि आम्ही तुमकां अजून दिना. आमचे पयशे घेतले विदेशा गावडे अशें फ्लॅटाचेच सांगून सर. आमचे 10.5 लाख रुपया आसा. 10.5 लाख. आमची एक्चुअली सोयऱ्यात ती आमकां बी तशेंच सांगलेले फ्लॅट दिता म्हणून. आमी एक्चुअली आतां रेंटार रावता. आमकां सांगले तुमी सोयऱ्यात पडटा म्हटल्यार मातशे कमी थोडे दिवंक शकता म्हणून आमच्या कडल्यान घेतले तेणी. आमी 10 लाख रुपीज लोन काडून तांकां दिला आनी आतां तशें दिना पयशे कांय ना, उलोवपाक तयार ना, झगडटा. ताका लागून आमी आतां तेंचे कडेन येयला सरां कडेन. हे लोक कुडणे, सांखळे आनी होणाचे मंगळारा मुख्यमंत्र्या कडेन पावले. मुख्यमंत्र्याचे कारवायेचे आदेश. माझ्या कडेन आज सकाळी आमच्या होंडा, सांखळे, कुडण्या ह्या परिसरात रावपी लोक जवळपास एक 20-25 लोक येवन मेळ्ळे. तर ताका एक होंडा रावपी आमचो गव्हर्मेंट एम्प्लॉई जो गव्हर्मेंटात खंय तरी MTS कितें तरी म्हणून काम करता, तो आनी तेजी बायल मेळून 3.5 कोटी रुपया लोकां कडल्यान तेंच्यांनी कलेक्ट केल्या आनी एग्रीमेंट दिलें की फ्लॅट दिता म्हणून. म्हाका एक म्हणजे पयली प्रश्न पडटा, लोक अशे हांकां बळी कशे पडटा तो. त्या खातीर हांव समिस्त गोंयकारांक सांगता, कोणूय येवन अशा फटिंगपणांनी फ्लॅट दिता, नोकरी दिता, पयशे दिता म्हटल्यार म्हणून कोणायकूय काडून पयशे दिवं नाकात. ताका गोंयकार खुद्द गव्हर्मेंट सर्वंट काम करता गव्हर्मेंटात खंय. हांवें तरी सांगलां आतां सगळ्यो केसी घाल, अरेस्ट कर म्हणून ताका आनी जाता जाल्यार तेंचे पयशे मेळोवन दी म्हणून सांगल्या. त्या ती भायले न्हय, गोंयकारांकूच गोंयकार फटयत आसात. म्हाजें सरळ म्हणणें, हांवें सगळ्याक थोरो इन्क्वायरी करपाक लायल्या आनी इवन तो ताका अरेस्टूय कर म्हटलें. मुख्यमंत्र्यान कारवायेचे आदेश दिता थंय आसा. फोंडे पुलिसेन विजयनाथ गावडे आनी ताची घरकान्न विदेशाक धरले. पुलीस तपास चल्ला. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी सिद्धार्थ कांबळी. कांपाल ग्राउंडाचेर व्हीलचेअर क्रिकेटीची प्रॅक्टीस सुरू. 8 ते 13 जानेराक गोंयांत दिव्यांगां खातीर जावपी आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्टाच्या व्हीलचेअर क्रिकेट टुर्नामेंटाचें आयोजन केलें. ह्या फाटभुंयेर दिव्यांग व्यक्तीं कडच्यान व्हीलचेअर क्रिकेटीची प्रॅक्टीस सुरू. जगभराच्या दिव्यांगांक समाजात आदराची माची मेळची म्हणून 8 ते 13 जानेराक गोंयांत आंतरराष्ट्रीय पर्पल फेस्ट आयोजन केला. वेगवेगळ्या सांस्कृतीक कार्यावळी सयत खेळांचे वेगवेगळे सर्ती. हातूंतलें आकर्शण म्हळ्यार व्हीलचेअर क्रिकेट टुर्नामेंट. ह्या टुर्नामेंटाचे फाटभुंयेर दिव्यांग खेळगडे प्रॅक्टिसेक लागल्यात. कांपाल ग्राउंडाचेर व्हीलचेअर क्रिकेटीची प्रॅक्टीस सुरू. नमस्कार येवकार तुमकां. आमी सद्या आसा कांपाल ह्या ग्राउंडाचेर आनी जशें म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळयता की थोडे आमचे भाव आसा ते क्रिकेट खेळटा, हांगासर प्रॅक्टीस करता. येता ते 8 जानेवारी ते 13 जानेवारी पर्यंत गोंयांत इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट जातले. ताकाच लागून ते पर्पल फेस्टान एक व्हीलचेअर क्रिकेट लीग ऑर्गनायज केलेली आसा. तातूंत पुराय भारतांतले आमचे 7 टीमी येतले आनी गोंयाची धरून 8वी टीम अशा तरेची लीग जातली. आनी गोंयांत आमी पळयता की आमचे जे भाव आसा दिव्यांग भाव तेंच्या खातीर जे पर्पल फेस्टान एक बरे तरेची क्रिकेट लीग हांगासर ऑर्गनायज केल्ली आसा. ताकाच लागून गोंयांतले जे आमचे
दिव्यांग भाव आसा ते हांगासर प्रॅक्टीस करता. ना आमी 2017 एक टीम फॉर्म केल्लो पूण इन्फ्रास्ट्रक्चर नसले ग्रावंड नसले ताका लागून आमकां प्रॅक्टीस करपाक मेळोंक ना पूण आमचे बारीक बारीक प्रॅक्टीस स्टार्टूच कंटिन्यू आसले. जानेवारीचे 8 तारीख ते 13 तारीख मेरेन पर्पल फेस्त आसा. पर्पल फेस्ताक आमच्या व्हीलचॅर क्रिकेट आमकां आसा, बास्केटबॉल आसा आनी मुसळ डान्स आसा, परत टेबल टेनीस आसा, अशे आमचे खूब स्पोर्ट्स आसा. सगळे भुरगे आतां सगळे गोंयचे तुमी तुमी गोवा टीम रिप्रेझेंट करता. गोवा टीम आनी अशेंच तर करीत आमचे डिजेबल आसा ते भायर सरतले आनी बरे तांकां रिस्पॉन्स करतले आनी तिका एक्टिविटी तेंची बरी जातली आनी तेजे आपणाचे पांयार ते उबे रावतले आनी दाखयतले आपूण करूंक शकता. अशा तरेचें आयोजन हांगासर गोंयांत जावपाचें आसा. ताकाच लागून आमी अशें मागता की जे दिव्यांग आमचे आनी भाव आसा, जे कोण घरा आसा, जावं आनी कितें खंयचे आपले गेमींनी एक्सपर्ट आसा, तांच्यांनी फुडें येवन अशे तरेचे जे कॉम्पिटिशनांत भाग घेवचो असो आमी तांकां आव्हान करता. स्टुडंटा खातीर कांपाले वयल्यान रुपेश राव. खांपो डीजे गोवा गिलाक आर्गां ओपूंक वागातोर ड्रीम फॉरेस्टांत 25 तारखेक इव्हेंट. इन्व्हिटेशन सोशल मिडियार व्हायरल. 31 डिसेंबराक मुंबय ठाणे गोवा गिलाक आर्गां ओपूंक जाल्ल्या इव्हेंटाची रेव पार्टी जाली. थंयच्यान ड्रग विरोधी टिमीन रेड मारून 95 जाणांक उखल्ले. हे प्रकरण जाता थंय आतां गोंयान इव्हेंट. खासा रिपोर्ट. न्यू इयर सेलिब्रेशन म्हटल्यार सगळ्यांक पार्टीचो धुवर. कांय पार्टेक नाका त्या गजाली. 31 डिसेंबराक कासार वडिवली ठाणे मुंबय फेमस टेक्नो डीजे गोवा गिलाक आर्गां ओपून इव्हेंट जालो. 2 म्हयन्या पयलीं गोवा गिलान संवसार सोडलेलो. त्याच्या यादीन म्हणून हो इव्हेंट आशिल्लो. इव्हेंटाक हाय प्रोफायल तरणाट्याची गर्दी. ह्या इव्हेंटाचे इन्व्हायटाचेर खंय ड्रग्सा विशीं कोड लँग्वेज आशिल्ली. सोशल मिडियाचेर हे इन्व्हिटेशन आशिल्लें. ड्रग्स विरोधी पथका कडेन तो कोड क्रॅक जालो. सोमतीच कारवाय. रेड मारली तेन्ना आर्गां ओवपाचे इव्हेंटाक रेव पार्टीचे स्वरूप आयिल्लें. दिश्टी पडले ड्रग्स विरोधी टिमीन 95 जाणांक उखल्ले. तेजस कोबूल आनी सुजल महाजन हे खंय मुखेली. तांकांय धरल्या. सुमार 10 लाखाचे ड्रग्स जप्त केला. मेळटा ते म्हायती प्रमाण डीजे बाबा म्हणून फामाद आशिल्लो गोवा गिल हो खंय ड्रग्सा खातीर चड फामाद आशिल्लो. ताका 23 ऑक्टोबराक मरण आयिल्लें. ताका आर्गां ओपूंक खंय ही पार्टी. हो व्हिडिओ पळयात. I'm not into nostalgia. I've been a musician all my life and I'm always looking for something new and really stimulating. ठाण्याचे प्रकरण जाता थंय आसा. 24 वरां भितर दुसऱ्या इव्हेंटाची आयोजन. तेतूय गोंयांत वागातोल्ल्या ड्रीम फॉरेस्ट 25 जानेराक गोवा गिलाक आर्गां ओवपाक इव्हेंट दवरला म्हणून सोशल मिडियाचेर इन्व्हायट व्हायरल जाता. सध्या तरी इव्हेंटाचो दीस आनी सुवातूय नेमूद केला. तशेंच मोर इन्फो म्हणूनय बरयला. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. कोविड JN.1चो व्हेरियंट गोंयांत टॉपार. 47 JN.1च्यो केशी. सगळे आयसोलेशनांत रिकवर. कोविडाचे स्टेट नोडल ऑफिसर डॉक्टर प्रशांत सूर्यवंशी प्रुडंटा कडेन उलयलो. 41 आशिल्ले केरळ दुसऱ्या नंबरार, गुजरात तिसऱ्या. 10 राज्यांनी मेळून 193 JN.1च्यो केशी. खेरीज कोविड-19 वाडटा तो वेगळोच. गोंयांत कोविडाचो नवो व्हेरियंट JN.1च्यो दुयेंती वाडटात. कोविडाच्या JN.1 दुयेंतींच्या केसीन गोंय पयल्या नंबरार. ल्हान राज्य आशिल्ल्यान गोंयचो आंकडो हुस्को करपा सारको. सो 19 सॅम्पल्स आमी जेन्ना NIV पुणेक धाडले, आउट ऑफ दॅट 19 सॅम्पल दे कन्फर्म 14 सॅम्पल्स. सो दॅट वॉज द फर्स्ट लॉट. 14 आमी जे रिपोर्ट पब्लीश केल्ले 14. सो तेन्ना सुद्दां आमी सांगलेले की ही जी 14 आसा दीज आर ऑल रिकवर्ड केसेस. सो बिकॉज दे वर मोर दॅन 7 days. सो अँड वी एनालायज दॅट ऑल द सॅम्पल्स अँड दे वर ऑल फायन. Later again we sent a lot and detected as 33 again tested and those 33 were JN.1. सो मागीर तो परत कन्फर्म केलो NIV पुणे कडेन आनी NIV पुणेन सांगलें की येस 33 आर JN.1. सो ते 33 आनी पयलींचे 14 द टॅली बिकेम एज 47. ओके. सो वी लास्ट 2 days back also I had said like Goa has 47 JN.1 strain. So again these also total as all recovered. They are all recovered cases and they are not in our active cases. Okay.
अँड दे वर ऑल होम आयसोलेटेड. कोणच त्याच्या भितरले ॲडमिट नसले, डेथ ना, आणि कोणच सिरियस केस नसले. लुक्स लाईक इट इज नॉट विरुलंट, इट इज less virulent strain because nobody is admitted, nobody had a severe disease, all were mild fever cough cases. Okay, हांव सदांच म्हणटा की whenever you are going to a crowded place, okay, whenever you are going to crowded place, please do wear mask. Okay, whenever you are going to hospitals, whenever you are going to pharmacies or any crowded place, जर तुमकां दिसता की बाबा तुमच्या फुड्यान कोण शिंकता किंवा खोकता, तुम्ही आपलो मास्क घालपाचो. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी वांगडा रुपेश रावत. ही आशिल्ली दनपारची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, प्रुडंट प्लस ॲप, फेसबुक, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.